भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. निर्गमनान 22:30-3 वोळ 11 ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटा. मोगाचे न्हू देवाच्या उतरांत हो दीस आज आमी आराम करता आसतना देव ताच्या दैवीक शक्तीन आज आमकां भरतलो. ताचे उतार से जिबे आनी क्रियात्मक जावन आसा. त्या उतरांत सकत आसा बोळ आसा. म्हज्या मोगाचे तेच उतार आज आमकां अशें म्हणटा. निर्गमनांत एक्सोडस चॅप्टर 33:11 म्हणटा की एक मनीस आपल्या इश्टा कडेन कशें उलयता. एक मनीस आपल्या इश्टा कडेन कशें उलयता. एक मनीस आपल्या इश्टा कडेन कशें उलयता तशें सर्वेस्पोर मोयचे कडेन मोका मोकी उलयता. उतार म्हणटा की एक मनीस आपल्या इश्टा कडेन कशें उलयता तशें सर्वेस्पोर मोयचे कडेन मोका मोकी उलयतलो. उपरांत तो आपल्या शिबिराक फाटी वेतलो. म्हळ्यार मोयचे लेगीत सर्वेस्पोर देव मोका मोकी उलयतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका दिसा आमी देवाचे उतार आयकता जाल्यार देवाचे उतर वाचता जाल्यार देवाच्या उतरा द्वारे देव आमचे उलयता. हर एक दिसा देवाचे तो जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. हर एक दिसा आपल्या उतरा द्वारे देव मनशा कुळाक उलयता. त्या खातीर बायबल एक जिवीत असो बूक जावन आसा. हर एक दीस जियेचे जाल्यार देवाच्या उतरांत आमी बळवून जावंक जाय. हर एक दिसा जियेचे जाल्यार देवाचे उतर आमी वाचूंक जाय. हर एक दिसा जियेचे जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियोंक जाय. हर एक दिसा आमी जियेचे जाल्यार देवाचे उतर आमी पाळूंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जरमाय चॅप्टर 5:14 म्हणटा की जरमाया प्रवादी पुस्तकां 22:5-14 अशें म्हणटा की देवाचे उतर उच्या सारके जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे उतरांत बळवून जावंक जाय. देवाच्या उतरांत आमी होंदवून जियोंक जाय. देवाचे उतार आज सांगत ही वाट न्ही ही वाट पुता ह्या वाटेर चल. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे उतरांत कोण बळवून जावन जियेता तो वायटा पाठ करता आनी वायट तुज्या लागीं येता आसतना देवाचे उतारच तुका सांगता की आज वायटांतल्यान फाटी ये. म्हाका कळीत आसा एका तरणाट्यान दिली टेस्टमनी. सुमार 22 इयर्सचो तरणाटो पारगांवांत हायर स्टडी गेल्ल्या वेळार
म्हज्या मोगाच्यान एकलोच भुरगो आवय बापायक आनी आवय बापायन मोगान तांकां वाडयले देव भिरांतीचे भक्तीपणाचे घराबेते जावन आसात. म्हज्या मोगाच्यान तुमच्या भुरग्यांकी देव भिरांती तुमी वाडयला जावं भक्तीपणा वाडयला जावं मागण्याच्या स्पिरितान वाडयला जावं. म्हज्या मोगाच्यान जेन्ना पारगांवांत गेलो भुरगो आवय बापायन हर एक 1 hour राती 11 to राती सुमार 10 to 11 1 घंटो आपल्या भुरग्या खातीर दिमिगान मागचे. सुमया म्हज्या भुरग्यांचो आत्मो म्हज्या भुरग्याचो आत्मो पातका ते पडना जावच्या वायटा भुलाना जावच्या. पळया देव भक्तीपण आमच्या भुरग्याक वाडयला आमच्या भुरग्यांक कितले मागला ते इम्पॉर्टंट जावन आसा. जॉब चॅप्टर 1 verse 5 उतार आमकां म्हणटा की जॉब हर एक सकाळी आपल्या भुरग्यां खातीर एक भलितो भेटयतलो आनी म्हज्या भुरग्यांनी देवनिंदा केला जाल्यार आज तुज्या वाटेंतल्यान चुकला जाल्यार ताका बक्षी म्हणून मागतालो. म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक तरां ह्या आवय बापायचे हर एक 10 to 11 1 वर मागणे भुरग्यां खातीर सकाळी दोगांय जर मिसावेचे परतून अर्द घंटो कंटिन्यू भुरग्यां खातीर मागचे. सकाळी अर्द घंटो राती 1 घंटो 1.5 घंटो एवरीडे ह्या भुरग्यां खातीर मागणे. म्हज्या मोगाच्यान तरणाट प्राय पारगांवांत गेलो आनी हायर स्टडी शिकता आसतना त्या एका चेडवाची वळख जाली आनी प्रत्येक तरान पयले भाव म्हण मानून घेतले जाली फ्रेंडशीप डीप जाली आनी वस्तू तरणाटो म्हणटा की एक दीस पातकाचो संदर्भ आयलो पातकाचो संदर्भ आयलो आनी पातकान पडचे त्या सुवातेर देवाचो ताळो म्हाका आयकलो की सो एंड सो नाव. म्हज्या मोगाच्यान देवाचो ताळो म्हाका आयकलो की पुता तूं देवाचें मंदिर आत्मो देवाचो तुजे भितर आसा आत्मो देवाचो तुजे भितर आसा. सडनली हांव एकच कडेन दोळे धांपले तेन्ना म्हजी मम्मी आनी डॅडी म्हज्या खातीर दोळ्यान दुकां गळोवन दिमिगान मागचे म्हाका दर्शनां पळयल्यार बरी जालें. हांवें सर आस्तांव तुजी फ्रेंडशीप म्हाका नाका कित्याक म्हळ्यार आस्तांव खंयची इश्टागत म्हाका नाका आस्तांव म्हज्या देवा थावन हांव केदीच पयस सरचो ना. सडनली ते उतार तेणें म्हणलें आनी ते फ्रेंडशीप कट्टून तो घरा फाटी गेलो. आनी तरणाटो म्हणटा की देवाच्या उतरान देवाच्या आत्म्यान म्हाका जाग येयले. देवाच्या आत्म्यान कोणाचे मागणे एक आवय बापायचे मागणे भक्तीपण जिवीत भुरग्याक दिला रायट सारखे. म्हज्या मोगाच्यान हर एक सकाळी अर्द घंटो आनी मिसाचें बलिदान ह्या भुरग्या खातीर राती 1 घंटो कंटिन्यू आवय बापय भुरग्याच्या आत्म्या खातीर मागताली. म्हज्या भुरग्याचो आत्मा पातका सांपडना जावच्याक एक नितळ जिवीत जिवंक येवकरिस्तांतल्या जेजू तूं कृपा लाभय आदार दी बोळ दी म्हणून हर एक सकाळी मिसाच्या बलिदानां ही आवय बापय आपल्या भुरग्या खातीर मागताली. म्हज्या मोगाच्यान मागले मागणे केदीच व्यर्थ जायना. हर एक आमचे मागणे खुपाक तोपता कित्याक म्हणल्यार जेजून म्हणल्यार जॉन चॅप्टर 14 verse 14 म्हज्यान कितें तुमी मागशात तें तुमकां मेळटलें म्हणून. म्हज्या मोगाच्यान ह्या भुरग्या खातीर कितें मागले देवान ह्या भुरग्याक हायर स्टडी जायशिरी सुरक्षीत दवरले मात्र न्ही बऱ्या होद्द्यार बऱ्या कामार हो भुरगो पावलो मात्र न्ही. आज हांव केदाळारी आपल्या पुताला येतात वेतात येतात वेतात बस भुरगो म्हज्या मोगाच्यान ताणें दिले टेस्ट म्हणून तो म्हणटा की देवान त्या दीस म्हाका राखल्या द्वारी देव भिरांत कितें म्हण म्हाका कळ्ळें. म्हज्या आवयचे मागणें कितलें पावरफुली म्हण म्हाका कळ्ळें मात्र न्ही की देवाचो आत्मो कशें मनशाक जागयता म्हणल्या विशयान म्हाका कळीत जालें. वय म्हज्या मोगाच्यान हर एक दिसा देवाच्या आत्म्याचो ताळो आमी आयकोंक जाय. हर एक दिसा देवाच्या आत्म्याचो वंदन जिवंक जाय. तुमी भिवचेच नाका कित्याक म्हणल्यार जायते म्हण आमी चिंता कशें जाता कशें घडटा. मोरी माय म्हणाली हे कशें घडटलें देवाचो स्पिरीट तुजेर देवून येतलो देवाचो आत्मो तुजेर देवून येतलो. कोण म्हणटा देवाचो दूत म्हणटा देवाचो दूत देवाचो आत्मो तुजेर देवून येतलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान हर एक दिसा मागोवंक जाय हे पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय. पवित्र आत्म्या जेजूच्या मोगात ते चिपकोन दवर. पवित्र आत्म्या बापाची खुशी कितें म्हण समजून घे म्हाका कळीत कर. पवित्र आत्म्या हर एक दिसा मागोवंक जाय नाही की आमचे कष्ट धांवून दी आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व ते इम्पॉर्टंट नाही. आज ते कष्ट केला त्यांनी व्हडले कष्ट अनेक येता. आज ती पिढा गेल्या अनेक व्हडली पिढा आमच्या मोतींतल्यान पडटा. म्हज्या मोगाच्यान संवसाराचे समस्या मुक्ताले म्हूण केदाळा चिंतचे नाका. एवरीडे संवसारांत समस्या आसा. एक दीस फॉर द फ्री माइंडर आसाय दुसऱ्या दीस अनेक व्हडले प्रॉब्लेम्स आसा.
ताच्या बदला हर एक दिसा मागोवंक जाय आमी सोम्या तुझ्या आत्म्यान म्हाका भर पवित्र आत्म्या सोम्याची उतरां घाल जियो म्हाका कळीत कर कृपा दी म्हाका आदार दी वायटा भली जायना अशें म्हाका राखोवन व्हर म्हाका राखोवन व्हर हर एक जाय माग्या एक घडी देवाचे उतार सकाळच्या वेळार म्हज्या फाटल्यान विस्वासान वडातळान म्हणा खंय आसा तें म्हणा पयणार वेता जाल्यार म्हणना तुमी काना इयरफोन घातला तुमच्या गाडयेर जावं फुडें मागणें ऑन आसा व्हडल्या तळान म्हणा देवाचे उतार आज तुमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त करूं दी देवाच्या उतराद्वारे तुमच्या मोतीक शांती समाधान प्राप्त जावं दी देवाच्या उतराद्वारे तुमचें कन्फ्युजन नेपयस जावं दी देवाच्या उतराद्वारे आज खंयच्या कामात हाता घालूं येते तें काम आशिर्वादीत जावं दी देवाच्या उतराद्वारे आज सगळें अस्कत येता तुझ्या इरार येता तुझ्या बेजार येता तुझ्या कावचेन येता देवाचे उतार तो सुटका आनी सडवण लाभों दी देवाच्या उतरा मरिफात आज खंयच्या डॉक्टराले वेचे या खंयची वाट धरची एक्झॅक्टली रायट गायडनेस देव तुमकां आपल्या आत्म्या पवित्र आत्म्याद्वारे आज कळीत करूं दी सगळी विश्वासान कीर्तन 22:25 साम चॅप्टर 25 बो आपर बायन हे उतार म्हज्या फाटला म्हणा कित्याक हे उतराद्वारे आयचो दीस आमी आराम करया उतार अशें म्हणटा की तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो उबारता म्हजो आत्मा पातकान पडना जावच्या म्हजो आत्मा खोट्या सांगल्याक पडना जावच्या म्हजो आत्मो ह्या संवसाराच्या आत्म्या बरोबर सांपडून तांतू बंदकणी सांपडना जावच्या खातीर आज मागया आमी सगळी म्हजे काळीज तुका उबारता म्हजो आत्मो तुका उबारता सर्गीच्या मोगाळ बापा लागीं जेजूच्या नांवान आज मागता हांव चला जे कितें मागता देव तुका दिता आज उरले सगळे सण सुणा आज म्हजो आत्मो इम्पॉर्टंट आत्मो सुमेच्या हातात समर्पीत कर मागया आयच्या दिसा म्हजो आत्मो मेळो जायना जावच्या खातीर म्हज्या पुता असो म्हज्या दुवेर सो म्हज्या घोवा सो म्हज्या बायले सो आज आत्मो सुमेच्या ते समर्पीत कर विश्वासान सांगात म्हणया साम चॅप्टर 25:1 म्हज्या फाटला म्हणा तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता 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 देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला देवा तुजेर हांवें विश्वास म्हाका निराशी जावंक दिनाका म्हाका निराशी जावंक दिनाका म्हाका निराशी जावंक दिव नाका म्हाका निराशी जावंक दिनाका म्हाका निराशी जावंक दिव नाका म्हाका निराशी जावंक दिनाका तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला म्हाका निराशी जावंक दिव नाका म्हाका निराशी जावंक दिनाका म्हज्या दुस्मानाक म्हजे जैत व्हरूंक दिनाका म्हज्या दुस्मनाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिनाका म्हज्या दुस्मानाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिव नाका म्हज्या दुस्मनाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिनाका म्हज्या दुस्मानाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिव नाका म्हज्या दुस्मनाक म्हजेर जैत व्हरूंक म्हज्या दुस्मानाक म्हजेर जैत व्हरूंक दिव नाका म्हज्या दुस्मनाक म्हजेर जैत व्हरूंक तुजेर विश्वास दवरतात ते तुजेर विश्वास दवरतात तुजेर विश्वास दवरतात ते तुजेर विश्वास दवरतात निराशी जावची नात निराशी जावची तुजेर विश्वास दवरतात ते तुजेर विश्वास दवरतात तुजेर विश्वास दवरतात ते तुजेर विश्वास तुजेर विश्वास दवरतात ते तुजेर विश्वास निराशी जावचे नात निराशी जावची तुजेर विश्वास दवरतात ते तुजेर विश्वास निराशी जावचे नात निराशी जावचे नात निराशी जावचे नात वगाळा बापा या सकाळच्या वेळार म्हजो आत्मो म्हजी चिन्ह म्हजी कूड म्हज्या कुडीचे सर विश्वे तुझ्या हातांत समर्पित हांव वगाळा बापा वगाळा बापा तू दयाळ तू काकुळदार तू विश्वासी मोगाळ बापा मोगाळ बापा या सकाळच्या वेळार म्हजे जिवीत हांव तुका दिता हांव तुका दिता मोगाळ बापा आज म्हाका तू चलोवन व्हर हालेलुया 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 जाणेकली एकडी आमचे दोळे धांपया वळा देवाच्या उतरा मार्फत आम्ही त्या देवा अर्घा दिला त्या स्तुती केला त्या वाकणला गायनाद्वारे सोमेची दैविक सकत या सकाळीच्या वेळा आम्ही अनुभव करूया म्हज्या मोगाच्या ताचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा उतार म्हणटा की तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता आज म्हजो आत्मो चिन्ना कुडकुडीचे सर्विश्वे सर्गीच्या बापाच्या हातान जेजू क्रिस्तच्या नांवान उबारया तसो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां वाट सत जिवीत जावन आमकां वाट आमकां चलोवंक दाखयतलो मात्र न्ही वायट तावन आमकां सुटका आनी सडवण तो आमकां प्राप्त करतलो ह्या वडार
जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें वैसम्या जेजू जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे बिणे परत एवढे म्हणे जेजू म्हजे थंय जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे सर्गेच्या मोगाळ बापा या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता बापा तुझे दैवी सकत आज आमचेर वताय बापा सगळ्या वायटांतून आमकां निवार बापा तुझे महान सकत आज आमचेर वताय बापा तू तुझ्या भुरग्याले मुखामुखी उलयतलो देव जावन आसाय तू तुझ्या भुरग्याक राखून व्हरतलो देव जावन आसाय मोगाळ बापा आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाची तणीर आसल्या कश्टान वळख जाल्या तुका गळयतल्या तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर तुझ्या भुरग्यांचे दायदकय तुझ्या भुरग्यांचे बिरमत पाव मोगाळ बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता हांव बापा सगळ्या वायटांतून निवार बापा सगळ्या बदगणितांत सुटका आनी सडवा प्राप्त कर बापा बापा जेजूचे रगत बापा जेजूचे रगत आमच्या सर्वांचेर आमचे वळोवन दिवळा देवसराक काळोखाच्या अंतराचे पदवे कसलेच अधिकार ना वळा सगळ्या बदगणित आमकां सुटका आनी सडवा प्राप्त जावं देवळा जेजूच्या अमोलीक रगतान आमकां सुटका आनी सडवा प्राप्त जावं देवळा जेजूचे रगत आमच्या सर्वांचे वळोवन देवळा सगळ्या काळोखाच्या सगळ्या अंतराच्या सगळ्या वायट संकटांतून आमकां सुटका आनी सडवा प्राप्त जावं दी हो दीस जणको जावं दी एक आशीर्वाद असो हे बेसम असो आनी कृपे असो सर्गीच्या बापा जेजूचे अमोलीक रगत आज म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सान्याचेर आमी हाता घालून म्हज्या सर कामाचेर तुझे अमोलीक रगत वळोवन देवळा सोम्या जेजू तुझ्या रगतान म्हाका नितळ कर तुझ्या अमोलीक रगतान म्हाका सुटका लाभय सगळ्या बंदगणितान वायटांतून अंतराच्या काळोखाच्या पदवेंतून म्हाका सुटका आनी सगळं प्राप्त कर जेजू ह्या वेळा जेजू म्हजे जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका वय जाय सोम्या जेजू जियेना हांव ताचे Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise you, Jesus. We glory, hallelujah. Praise you, Jesus. Glory, hallelujah. तुका अर्घा, तुका पदवी, तुका महिमा, तुका स्तुती. तुझ्या उतास मी दोंदरच्या तालवारी बरी. प्रत्येक आज ऑनलाईन सगळो देश आज या सकाळच्या मागण्या ऐकतल्या जाणकल्या बाबडची काळ सामान उसवाडाय तुझ्या दैवी सत्यान तू बोल आशीर्वाद आणि बेसमानी बोल सगळ्या उण्या पडता आमकां सुटका आणि सडवा प्राप्त करायचे दिसा म्हज्या मोगाचेरू देवाचे उतार या सकाळीच्या वेळार आमी आयकत आसतना लूक चॅप्टर 1:37 आमकां उतार म्हणटा की देवाक 7 दीस जाल्ले कितेंच ना आज प्रत्येक तरान या बुधवाराच्या दिसा देवाक इम्पॉसिबल जाल्ले कितेंच ना सगळे पॉसिबल जावन आसा एक अपुर्बायेची टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरन ह्या सकाळीच्या वेळाचे मागणे विधी आमी आरंभ करया प्रत्येक भयण आपले साक्ष दिवंक आशेता अशें म्हणटा की म्हज्या दिवे काजार जावन 7 वर्सां जाले भुरग्याचे देणे नातले ताका एक भुरग्याचे देणे फावो जावच्या खातीर काळान आसतना आपूण मागून आसले आनी आमी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाले आनी हर एका दिसा सकाळीच्या मागण्यांत देवाचे उतार आमी बरोवन दवरतले आनी परत परत वाचतले आमी आनी हर एक सकाळी देवाच्या उतराचे पातयेवनी आसली आमकां कित्याक देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक कित्याक म्हळ्यार वांजड्या स्त्रियेक भुरग्यापणाची संतोषभरीत आवय केल्ल्या त्या देवाक म्हजे 7 वर्साचे वांजडपण पयस करूंक साध्य आसा म्हूण म्हाका कळीत आसले परतून म्हणटा की केदाळाय तेणें साम 113:9 लूक चॅप्टर 1:37 सदांच ती मागण्यान उसार मागताली तशेंच
2:45 to 4 o'clock हर एका दिसाच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधनांत पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना भाग घेवन येवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं विश्वासान खळा नासतना मागताली ती म्हणटागी 7 वर्सां उपरांत म्हज्या धुवेक देवान हे भुरग्याचे देणे फावो केला म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या पुरबायची टेस्टमनी कित्याक म्हणल्यार निर्गमनांत 23:3 वळ 11 आमकां अशें म्हणटागे हे मनीस आपल्या इश्टा कडेन कशें उलयता तशें सर्वेस्पर मोयचे कडेन मुखामुखी उलयतलो सर्वेस्पर मोयचे लागीं मुखामुखी उलयतलो म्हळ्यार देव मनशाच्या मोगार सांपडला जॉन चॅप्टर 3:16 आमकां म्हणटागे देवान संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ता सगळ्या मनशा कुळा खातीर समर्पीत केलो वळी 17 आमकां अशें म्हणटा की जो कोण जेजू क्रिस्ताचेर पातये येता तो सासणीची बी जोडून घेता आनी आशिर्वादा बेसोमा जोडून घेता म्हज्या मोगाचें न्हू 7 वर्सां उपरांत हर एक दिसा खाळा नासतना म्हळ्यार जेन्ना तांकां मागणें मेळोवंक सुरू जालें त्या दिसतान विश्वासान तांणी मागूंक सुरू केलें पातयेणें तांणी मागूंक सुरू केलें देवाचेर अखंड भरोसो पातयेणी तांणी दवरली कित्याक साराक भुरगीं दिला जाल्यार प्रत्येक तरान हान्ना भुरगीं दिला जाल्यार आज म्हजी वाजडपण त्या देवा पयस करूंक जायना की म्हज्या मोगाचें न्हू हे सगळे मेटिरियल थिंग्साच्यान की आमी चड म्हज्या मोगाचें न्हू आत्म्या थंय आज आमी ध्यान दिवचो वेळ जावन आसा आमी सगळे मागून घेता वय आमचो आत्मो खंय वेते आसा आज आमी तेच परतून त्या सांकळ्यांत आसा गी म्हज्या मोगाचें न्हू आज बोआपुरबायेचे उतार आमी आयकते आसा बोआपुरबायेचे निर्गमनांत 23:3 वळ 11 एक परतून वाचचें एक्सोडस चॅप्टर 33:11 आमकां अशें म्हणटा एक मनीस आपल्या इश्टा कडेन कशें उलयता तशें सर्वेस्पर मोयचे कडेन मुखामुखी उलयतलो उपरांत तो आपल्या शिबिरा पाटी वेतलो प्रत्येक तरान रेव्हलेशन चॅप्टर 22:3 and 4 जुवांच्या उगडापणान 22:3 आणि 4 एक वाचचे आमी शिरा पडोंक फावो जाल्लो कितेंच थंय पळोवंक मेळचे ना देवाचे आनी ते शेळयेचे सिंहासन थंय आसतले आनी ताचे सेवक विश्वासीपणान ताची सेवा करतले हा मुखार ताका ते मुखामुखी ते पळयतले ताचे नाव ताच्या कापालाचे बरोवन आसतले तांकां ते सर्गीच्या राजान म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचे मुखामुखी मुखामळ पळयचे जाल्यार आमचो आत्मो आमी साल्वार करीचे म्हज्या हर एक दिसा आत्म्याचे सर आमी सत्राय घेयचे आज म्हजो आत्मा आमी पाड करूंक नसो सगळे जोड म्हज्या मोगाचें न्हू सगळे तुवें मागले तुका मेळ तुजो आत्मो यम कोणाक गेल्लो वयर कितें फायदो जायत जावं फुरो आज तुमी आमकां गर्दी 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 घर मेळ्ळें आज परगांवची विजा मेळ्ळी आज मग पैसे मेळ्ळे सगळे मेळोवन म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो आत्मो पातकां थंय घाल्लो वयसला अनैतीक संबंध थंय दवरलो वयसला अनैतीक वस्तू थंय दवरलो वयसला पारगांवांत तावन एक स्त्रियेन फोन करून फाटल्या सुमार 3 म्हयन्या उपरांत 3 म्हयन्या पयले तिणें सांगलें घडीत आमकां जाय जाल्लें आसा तेका जाणा भुरगीं जाय जाल्लें आसा पारगांवांत आमच्या लागीं जाल्यार आमच्या मदें सारकें ना म्हज्या घोवाच्या मदें सारकें ना आमी उलयना कित्याक म्हळ्यार तो कोणाच्या मोगार आसा आमी पळोवन पुरो जालें आतां आमी कोणाच्या मोगार आसा म्हज्या मोगाचें न्हू कितें फायदो जालें सगळें आसा ग्रेस्काय आसा पयशे आसा बऱ्या हुद्द्यार्थी कामार आसात आज कितें फायदो जालें म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो आत्मो आज खंय आसा खंय वेते आसा प्रत्येक तर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी हो संवसार सोडल्या वेळा प्रत्येक सर्गार गेल्ल्या वेळा जेजूचे मुखामळ पळोवचे भाग आमकां प्राप्त जावंक जाय जशें म्हणजे स्टेफन ह्या संवसारांत आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना तो सर्गार दिश्ट लायता आनी म्हणटा बापा हांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणान म्हज्या सर्ग उगता चलो बापाचे उजव्याक जेजूक रूपी स्टेफनान पळयलें ह्या संवसारांत आसतना म्हज्या मोगाचें हर एक दिसा आमचो अत्रेक जावंक जाय तुजी महिमा म्हाका दाखय कोण म्हणटा मोयशे म्हणटा प्रत्येक तरां पळया प्रत्येक तरां देवा लागीं मोयशे म्हणटा की
तुझी महिमा म्हाका दाखय कित्याक हर एका वेळार म्हज्या मोगाचेर आमी म्हणूंक जाय एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 18 एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 18 मोइशेन म्हळें दया करून म्हाका तुजी महिमा दाखय दया करून म्हाका तुजी महिमा दाखय ताणें जाप दिली हांव म्हजो सगळो परजळ तुज्या मुखल्यान उतरोवन वसश्य करतलो आनी सर्वेस्पर म्हणलें म्हजें नांव तुज्या मुखार परगटतलो जाका दया दाखोवंक म्हाका खुशी आसा ताका हांव दया दाखयतलो जाची काकूत करूंक म्हाका खुशी आसा ताची हांव काकूळूत करतलो हर एक दिसा मागोवंक जाय आमी म्हणूंक जाय सम्या तुजी महिमा म्हाका दाखय सम्या तुजी महिमा म्हाका दाखय सम्या तुज्या पवित्रत्वान म्हाका भर सम्या म्हाका पवित्र कर अपवित्रपणाच्या वायट सांकड्याच्या वाटेंत म्हाका मेकळे कर म्हाका नितळ कर म्हाका पवित्र कर सगळ्या वायटांत म्हाका सुटका आनी सडवण लाभय हर एक दिसा आमच्या मागण्या आसूंक जाय म्हज्या देवाचो पवित्र आत्मो वायटांत कशें ह्या भुरग्याक मेकळे केले कशें ह्या भुरग्याक सुरक्षीत दवरले तशें देवाचो पवित्र आत्मो आयज बुधवारचो दीस तुका चलोवंक आज आदार बोळ कृपा सकत लाभयतलो एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 15 आमकां उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्परान मोइशेक म्हणलें तूं म्हाका कित्याक बोब मारताय इस्रायलितांक पैण फुडें व्हरूंक सांग मोइशे लागीं देव म्हणूंक लागलो तूं कित्याक बोब मारताय इस्रायलितांक सांग पैण फुडें व्हरूंक हांव तुमचो देव तुमच्या मोदें तुमच्या सांगात आसा म्हज्या मोगाचेर आमकां रचलो देव आमकां सांबाळटलो देव हर एक दीस आमच्या सांगात आसा ह्या संवसारांत तात्कालीक कश्ट उणेपण अस्कत काय इराय बेजार आमी सांपोवन आमी करगाते रावचे नाका देवाच्या बळवंत हाताकाल आमकांच आमी समर्पीत करया देवाच्या बळवंत हाताकाल आमकांच आमी समर्पीत करुया तो देव आज आमकां सोलोवन व्हरतलो तो देव आज आमकां राखोवन व्हरतलो आमची नांवां ताच्या हाताच्या तळटाचेर ताणें खातयला तो आमचो सासणीक मोगान आमकां तो भरते आसा सासणीक मोगान तो आमकां भरते आसा एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी मागया वेळार मोगाळ बापा हो सकाळीचो वेळ तुज्या हातान आमी दिता बापा तूं आमकां चलोवन व्हर बापा तूं आमकां राखोवन व्हर बापा वायटांत निवार बापा मोगाळ बापा तुज्या सक्तेन आज आमकां भर बापा तुज्या दैवी पदवेन आज तूं आमकां भर बापा निवार आमकां वायटांत बापा देवसराच्या काळोखाच्या अंकाराच्या पदवेतांव आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त कर बापा बापा आमी चलोवन वयची वाट तूं आमकां दाखय बापा खंयच्याय क्यास्तीक आनी कर्गाक अनवराक सांपड नाशे बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र उदेशी आज प्रत्येक सर्गीची सकत अनुभव करूं म्हाका आदार बोळ करपा लाभय सगळ्या वायटांत निवा सर्गीच्या सक्तीन आज म्हाका भर आमी हाता घाल्या कामाचेर आमच्या आयच्या दिसपट्ट्या पैणाचेर दिसपट्ट्या ग्रासाचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या भुरग्यापणाचेर बापा तुज्या नांवान तुजी दैवी सकत वतय आशिर्वादीत कर बेसो आनी भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमीन मोगाचेनो प्रत्येक तरान आमी अनौन्स केल्या प्रमाणे फाल्यांच्या दिसा सांजे 7 वरां तावन 9:15 वरां पर्यंत विशेष सुटकेचे म्हळ्यार दुसरो ब्रेस्तार 7 ब्रेस्तार विशेष प्रेयर जेरिको प्रेयर आमी दवरला तशेंच फाल्यां दुसरो ब्रेस्तार ट्रान्सलेशन कोंकणी ट्रान्सलेशन इंग्लीश ह्या व्हडा संख्यान आनी सुमेची सकत अनुभव करा प्रत्येक तरां म्हज्या मोगाचेर ह्याच आयतारा थावन बुधवारा पर्यंत दाबो राष्ट्राम आमची कोंकणी रेसिडेन्स रिट्रीट एवकरिस्टीक रेसिडेन्स रिट्रीट चुकाय नाकात येया व्हड संख्या आनी सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया म्हज्या मोगाचेनो आमचो युरोप टूर आसा केल्लो आसा रोम इटली आनी विंगड जागे तुमी ह्या वॉट्सअप नंबराचेर कॉन्टॅक्ट केला तुमकां मेळटले ह्या युरोप टुरांत म्हज्या मोगाचेनो हांव वाचतलो इगत्मीक पैण आमी भोव आपुरब्यान करूंक आमी चिंतल्या ताजे कोणाकी ह्या पैणान भाग घेवंक आसा तुमची नांवां ह्या वॉट्सअपार हे दाखल करियेत ह्या कॉल कनी तुमी उलयत देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरों दी तशें आयचो दीस तुमच्या जण एकलो असो नंदन असो बेसो असो जावं दी परत 4 टेस्टिमनी आमी जण एकली आयकुया प्रेज द लॉर्ड रेनिटा म्हणली बयन सालेत तुरतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता
ती म्हणटा म्हाका मार्चच्या 6 तारीखेर सिझरियन आसलें आनी म्हजी सिझरियन बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलीं. तशेंच सदां 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावार्थान हांव मागोन आसलीं आनी आतां देवाच्या दयेन कितेंच प्रॉब्लेम नासतना म्हजी सिझरियन बऱ्या रितीन जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 70 verse 1. देवा म्हाका निवार, सर्वेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. प्रेज द लॉर्ड. वेलेंटिना म्हणली बहीण कारवार तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक हिप रिप्लेसमेंट ऑपरेशन जावचें आसलें आनी ताका डायबिटीस आनी शुगराचें प्रॉब्लेम आसलें. त्या वरवीं डाक्टरांनी थोडे कॉम्प्लिकेशन्स आसतात म्हणून सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासलीं. तशेंच सदांच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं म्हज्या घोवाचे हिप रिप्लेसमेंट ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांव सदांच मागोन आसलीं आनी देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मरिफात म्हज्या घोवाचे हिप रिप्लेसमेंट प्रॉब्लेम कितेंच प्रॉब्लेम नासतना बऱ्या रितीन जाला. त्या कारणा खातीर धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका एग्जाम बरोवंक आसलें आनी म्हज्या सेम एग्जामांत म्हाका बरे मार्क्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर विजडम चॅप्टर 7 verse 7, हिब्रूज चॅप्टर 13 verse 6. हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासलीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं आनी आतां देवाचे दयेन हांवें म्हजे सेम एग्जाम बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्या. त्या देखून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 verse 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जन्मायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. क्रिस्तीन म्हणली बहीण होसाबेट्टोतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक कठीण तकली पडापड आसली, कितले वकात केल्यार तें गूण जायनातलें आनी त्या वेळार हांव सदांच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हज्या धुवेच्या तकली पडापडे खातीर हांव सदांच कळनासतना मागोन आसलीं आनी देवाच्या दयेन सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मरिफात आतां ताची तकली पडापड संपूर्ण गूण जाल्या. आतां कितेंच ताका प्रॉब्लेम ना. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. Psalm chapter 51 verse 14. मरणांतलो म्हाका निवार देवा, म्हज्या तारोका आनी म्हजी जीब तुजी नीत गाजयतली.